आयज मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरातान एक स्टेटमेंट केलेलो आसा की सांताक्रूज हे फावट BJPचो आमदारूच येतलो. इतली तेंप येवंक ना, पण हे फावट सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन इलेक्शनाक BJPचो आमदार जातलो. तुमी सद्याक BJPचो आमदार आसा, कितें आसा तुमी? सारकें बरें सारकें उलयला तो. तेणें पळय ते स्टेटमेंट केला तो सारको केला. आनी कितें जाता आमी सगळ्यांनी पळयला एक फावट जिल्लाक ते पळयला. जिल्लाक आमी पळय मेर्शे आनी चिंबेल, मेर्शे चिंबेल एरियान आमी 2900 लीड मारल्या. हांव लिडाचें उलयतां. 2900 आमी लीड मारल्या. आनी सांताक्रुजान आमी 900 वोट आमी काँग्रेस लीड आसले आमच्याकीन. आनी ते काँग्रेस कित्याक लीड जाली? आमचो तो कॅन्डिडेट जो सांत आंद्रेचो बसलोलो तो तिन्नाच्यान भोंवता आनी हिंगा येता म्हणल्यार तिन्ना एक दीस भोंवतालो, हिंगा एक दीस येता म्हणल्यार आमकां दीस पावंक ना. 6 वाडे आमी भोंवंक ना. सेगून भायर भोंवंक ना, पीरमेर भायर भोंवंक ना, माड्डीर भोंवंक ना, कुजरा भोंवंक ना आनी 2 वाडे आल सांताक्रूज. हे 6 वाडे आमी भोंवंक ना. 6 वाडे भोंवनासतना तेंकां आमी 90 वोटाक आमी उणें जाले. आनी हिंगासर पासून सांताक्रुजान आरजीचो कॅन्डिडेट जिखपाक कितें? सांताक्रुजान एक पंचायत आहा आनी सांत आंद्रे 3 पंचायती लागता जिल्ला इलेक्शनाक. आनी तेणी लीड मारल्या सांत आंद्रे. आनी सांताक्रुजान आरजी 3rd येयल्या. फर्स्ट हिंगा सांताक्रूज विलेजीन काँग्रेस लीड आहा, 2nd BJP आहा आनी 3rd आरजी आहा. हातून कॅल्क्युलेशन करशी हिंगचे 900 तर मायनस करशी 2000 आमी लीड आहा. आतां सगळ्यान पळयलेलें आहा हे सगळ्यान कितें आसता न्हू. आतां पळय आमी कामां करता, लोकूय जाणा BJP गव्हर्मेंट कशी कामां करता, ऑनरेबल CM कितले कामां करता. वयता थिंगासर पळय कामां दिसती पडटा लोकांक. आदीं ती कामां दिसती पडनासलीं, कितले तेंपूच जालो आमच्या टायमार तेन्ना दिसती पडटाली. आतां ही कामां लोकांक दिसती पडटा. आतां वयता थिंगा मातशीं कामां चालू आहा आनी लोकूय जाणा कामां चलता म्हणून. आनी तांकां विश्वास जाला आमच्या BJP पार्टीचेर. सो हे फावट BJPचो आमदार हय म्हाज्या हिसपान हांव 100% सांगता तुका BJP हिंगा जिखता. आनी तूं आसतालो आमदार? हय सद्याक आतां हांवच आहा न्हू. असो तूंच आमदार आसतलो? सद्याक हांवच आहा.